हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. तुमकां सगळ्यां येवकार मुगेल्या यूट्यूब चॅनलाक. हांव सदांच तुमकां बरी भलायकी आनी बरी सावूद आनी सुसेग तुमगेल्या घराचे पळ्या पुरो मागोता. हांवें सांगलो आहा मुगे यूट्यूबाचेर फटिंगपणां आसपा न्हय. हांवें काल एक व्हिडिओ घायल्लो, क्लिप्स. एक चेडो आपल्याले मांयक नागूड घान मातो म्हूण ती खूद सांगोता आनी हितूंक कोण फट माता तें हांव नको, पूण हांवें तो घायला कित्याक लोकांचे दोळे उक्ती जावपा जाय आनी हे भाशेन भुरग्यांक आपल्या मांयक माल त्राता करूंक श्रीपणां. आतां म्हाका एक तेरेजा ग्रेशियस ती म्हाका घाटा तुका सारकी हिस्टोरी कांयच खबर ना म्हूण. तें हांव तुमकां दाखयतां. राव. दिश्टी पडटा? राव एक मिनीट. तुका सारकी हिस्टोरी खबर ना आनी थंय हें नांव तेचें. तेरेजा ग्रेशियस बाय, म्हाका खबर ना. तूं जाण जाल्यार म्हाका व्हिडिओ धाड आनी जरी तुगेली हिस्टोरी मुगे सारकी ना जायत हांव हो व्हिडिओ मुगेलो डिलीट कोता. कित्याक हांवें पयलीं म्हणलो आहा मुगे यूट्यूबाचेर सोत फटिंगपण आसपा न्हय. हांवें ती मांय कितें उलयत तें घायलां. हांवें मुगे ओन कांय घायलें ना. तितू आनी एकलो सांगोता म्हाका, तेजें नांव आहा, हांव सांगोता तुमकां, नांव सांगोता. हांव तेशें कोन्न हें जायना. म्हाका सोत फटिंगपण न्हय. न्यूटन फेर्नांदीस बाबा, प्लीज फायल पुलीस कंप्लेंट. हांव पुलीस फायल कंप्लेंट हांव कित्याक कोत्तोलो? हांवें तें दवरलां तुमचे दोळे उक्ती जावपा जाय म्हूण. हेजी समजीकाय घेयात तुमी. कित्याक मांयक माल त्राता करूंक जावपा ना. बरें न्हू, देंव मुखार. ती कितलीय रॉंग आसूं आनी तूं कितलोय रायट आसूं, तूं रायट आसल्या लागून तें बरें रॉंग हें मुगे चिंतप. कित्याक ती 9 म्हयने आपल्या पोटान दवरता तुका आनी तूं भायर येयल म्हणटरीच तुका ल्हान आसलो वळखता. ते तुज्यान कितलेय पयशे दिल्यार ते फारीक करूंक जावपा ना. तकली उजा करया, ही हड उजा करया तुमगेलो. तूं म्हाका शापो सांगनाका, तुजी तकली उजा कर. मुगे हेजे फटिंगपण व्हिडिओ ना. ती मांय उलयता आनी सांगत न्हू कितें ती फट माता. तुका स्वता आसल्यार तूं म्हाका व्हिडिओ धाड. हांवें ईमेल दिल्लो आहा जाल्यार हांव मुगे तुगे स्वत आहा तें तेजेर घातां आनी मुगे व्हिडिओ डिलीट कोतां.
तूं म्हाका सांगनाका पुलीस कंप्लेन फायल कर म्हूण. हांव तुमचे दोळे उग्यात करपा जाय म्हणून हें क्लिप गायला. न्हू म्हाका व्यू मेळोंक आनी कितें मेळोंक न्हू. आनीक तेरेजा ग्रेशियस बाये, तूं स्वत कितें जाणा, तुका व्हिडिओ आहा कितेंय जाल्यार तूं म्हाका धाड. हांव तो मुगे युट्यूबाचेर धाडटां घातां. कित्याक म्हाका स्वत चड गॉड न्हू, म्हाका फटिंगपणां म्हाका लायक नाय. हांव रॉंग उलयतां जाल्यार म्हज्या पोल्याचेर थापट मार, हांव घेता तुगेलें. दोनी पोल्यांचेर मार हांव रॉंग आसल्यार. पूण म्हाका फटिंगपण कोंता येनाय. हांवें मुगे पयलेंच सांगलां हे युट्यूबाचेर चॅनलाचेर. हांव हें क्लिप तुमचे मुखार दवरलां. ती माय कितें सांगत तें ती फोट माता जाल्यार तुमको कितें आहा जाल्यार म्हाका धाड. हांव घात तें आनी दाखयतां लोकां मुखार ती माय फोट मात म्हूण. आनी हो न्यूटन फेर्नांदीस, मिडिया वील नॉट सॉल्व द प्रॉब्लेम. हांव प्रॉब्लेम सॉल्व करूं येयलो ना. हांव हें तुमचे मुखार दवरपा येयलां आनी दोळे उक्ते करपा येयलां तुमचे, कित्याक आपल्या मांयक तेशें कोन्न त्रास कोनाकाय म्हूण. न्यूटन फेर्नांदीस बाबा, तूं समजिकाय मेळना. हांव नको तूं कितू एज आहा ती तुगेली. हांव मनीस फेस टू फेस उलोवपा मनीस. म्हाका तूं मुगे व्हिडिओ चोयना लावंक जाल्यार जाता, पूण स्वता तें उलय. आनी गोंयचे खातीर झगड तुका जात जाल्यार. चोय आतां कितें जालें तें गोंया. दिश्टी पडटा दोळे आहाय तुका? कूट जाला. पयलीं भाशेन गोंय ना, ती खबर आहा तुका ओ ना? हांव गोंय येवपा आहा. तुका जाय जाल्यार पर्सनली तूं म्हाका मेळ आनी मुको उलय फेस टू फेस. हांव सांगत तुका कितें सारकें, कितें रॉंग तें, कितें रायट तें. स्वत उलोवपाक भिरपाक गरज ना. एक फोट मातो जाय तूं 1000 फोट चिंतून दवरूंक पडटाय फोट मातो जाल्यार. पूण स्वताक कांय चिंतपाक गरज ना. ही मुगे रिप्लाय ग्रेशियस तेरेजा ग्रेशियस आनीक न्यूटन फेर्नांदीसाक. म्हाका भिरांत दिसना आनी हांव भिना. कित्याक जेजू क्रिस्त हे सगळे केस आहाय न्हू मुगेले तकलेचे. जेजू क्रिस्त ते खबर आहा कितू आहाय ते. एक लुगून केस झोटो जाय तूं तेगे हुकूम बगर एक केस लुगून मुगे जळपाना माथ्या वयलो. ही खबर आहा तुका ओ ना? दोगांयकय. तुमको कितें प्रूफ आहा जाल्यार म्हाका धाड.
हांव मुगे यूट्यूबाचेर घातां कित्याक म्हाका सोत एकदम गोड लागता साखरे भाशेन न्हू फटिंगपणां. आनी कोण सबस्क्रायब केलें ना तेम सबस्क्रायब कराय आनी सबस्क्रायब केलें तेमकां चड देव बरो कर म्हणटा मुगे यूट्यूब चॅनला तुम सपोर्ट कोताय म्हूण. हांव पयलें सोच सांगून येयलो आहा मुगे यूट्यूबाचेर सोत फटिंगपण आसपा न्हय. हांवें एक क्लिप घायलां तेंगेलें माय रोडटा दुकानी तेरेजा ग्रेसियस म्हणटा म्हाका कांय खबर ना म्हणटरी हांवें घायलें तें फटिंगपण जालें. जाल्यार ग्रेसियस बाय तूं कितें जाणा हांवें ईमेल दिलो आहा तेजे म्हाका तूं घाल आनी तुगे विडियो धाड आनी तेजे हें कर. हांव मुगे विडियो मुगे मोबायल नंबर दिता तुका ते वॉट्सॅपाचेर तूं म्हाका तो विडियो धाड कितें तुगेलो हांव दाखयतां पब्लिका मुखार घातां कित्याक ती माय फट मारता आनी तूं सारको लयता म्हूण. हांव नोको तूं तेंगे कोण लागत तें म्हाका कांय खबर ना पूण मुगे चिंतपा प्रमाणे म्हाका दिसता तूं त्या चेड्या वाटेन कोणूय पूण रिलेशन आहा कित्याक तूं म्हणटा हांव सोत नोको म्हणटरी तेजे म्हाका डावट लागता कित्याक म्हाकाय बरें गिन्यान आहा आनी तितू अन्नाडी न्हू. देवान भरपूर गिन्यान दिलें म्हाका देवा आरोग्य दिता हांव कित्याक मुखायल आहा तो मनीस कितें उलयता कित्या लागून उलयता तें म्हाका पयलें कळटा. कित्याक देवान म्हाका व्हड शिकोवप ना पूण म्हाका बरें गिन्यान दिलां देवान. म्हाका तितू पावर आहा चिंतपाचो. आतां 66 जालें पूण सेन्सा भायर गेलो ना हांव सेन्सा आहा देखून हांव देवा आर्ग दितां. सगळीं हिंगा दोन संवसार सोडून वयताय कांय घेवन वचनाय वयताना हें मतीन दवराय तुमी. समजना काय तुम सदां संवसारांत रावतले म्हूण एक दीस वसोंकूच जाय संवसार सोड. इतल्यान तुमकां सगळ्यांक चड देव बरो कर म्हणटा आनी कोण तुमकां कित्याक तुमी चड मुगेलो मोग दाखयताय हे यूट्यूब चॅनलाक कोण सबस्क्रायब केलें सबस्क्रायब केलें आनी हांवें पयलीं सोच म्हणून आहा मुगे हेजेर स्वता सुवार कांयच आसपा ना. मुगे फटिंगपण आहल्या जायत तुमगेलो प्रूफ धाडाय आनी ते हांव मुगे डिलीट कोता आनी तुमगे घातां इतल्यान मोग आसूं.